राहुल नाही. राहुल आम्ही आज तुमगेर येयल्या, तुझे आवय बापूय जाणटी आसा पळयल्या आमी. कितें तरी तुका अशें कळ्ळें आनी तुवें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली ते? आय थिंक असो आमी नॉर्थाक आसतात, आमी अशें आसनात, आमी मेन कामाक लागून. आनी सो हांवें तांकां खबर घेवपाक आमी फोन करता तेन्ना हांवें फोन केल्लो नॉर्मली. सो म्हाजो बापायचो आवाजूच सुटना जालो. हांवें म्हणलें कितें जालें काय म्हणून. तेन्ना मागीर तेणें म्हाका सांगलें 3 दीस तेणें आमकां सांगोकूच ना. कित्याक बिकॉज तो जो आमच्या वाड्यार आहा तो मातसो गुंड कसो, तो मागीर आमचे भितर कितें तेजे भितर नाका म्हणून तेणें हें करूंक ना, आमकां सांगोक ना मेन म्हणटा. मागीर 3 दिसान कळटकीर हांवें सोमतें एक्शन घेतलें. पयलीं इन्फॉर्म केलें तुकाय बी, तुका पयलीं इन्फॉर्म केलें. आनी नेक्स्ट दिसा तुवें मागीर सांगलें पळय सोमतोच कंप्लेन घाल म्हणून. मागीर नेक्स्ट दिसा हांव सोमतो कुट्टरी हांगसर मायणा कुट्टरी येवन तेजेर कंप्लेन घातली. आनी तेका अशें जाणटेल्याक मारप न्हू, म्हाका जाय की तेजेर कितें एक्शन घेतलेलें. कित्याक हांगसर आनीकय बरे बरे भुरगे आसात जे भायर आसतात, तेंची आवय बापूय आसता, तीय जाणटी असतात. फाल्यां हेणें अशेंच करून आनी कोणाकय मारून जीव घेतलो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल? आयज बापायचेर मारलो, फाल्यां आनी कोणाक मारूंक शकता. हेजे पयलीं तेणें आमकां धमकी दिल्ली की तुज्या बापायक हांव मारतलो. म्हाजी आवय पॅरलायज आसता, बरी आसना, सो तिकाय तो म्हणटालो परती मारतलो म्हणून. सो आमकां मारतलो. सो हे खंय तरी म्हाका दिसता गुंडागिरी अशें बंद जावंक जाय. कित्याक आमी कोणाचे वाटे वचना, आमच्या वाड्यार लोक जाणा, आमी कोणाचे तोंडां सुद्दां लागना. सो तो एक तांकां चान्स पडलो कसो की आमचें हंबल नेचर आमी कोणा परती दिना पळय. सो ताका लागून तेणें फायदो घेतलो. आनी तो मोस्टली कितें करता, जे ओल्ड बायलांक बिलां असली धमक्यो बिमक्यो दितात, जे जाणटे बिणटे कोण ताका कांय करूं शकना पळय, तसले लोकांक तो हें करता. हेजेर पयलीं ती ऑलरेडी कंप्लेन बीन आहा ते भुरग्याचेर. सो हांव म्हणटा कितें तरी एक्शन तेजेर जावचें, जस्ट केस घेवन. तू ते दीस तुका हांवें सांगल्या उपरांत तू बायणा कुठतरी पुलीस स्टेशनान ताका थंयसर आफयलो बिफयलो सगळें खबर आसा न्ही, तरी सुद्दां तुका अजून ताका आफयल्या उपरांत तेणें थंय कितें सांगलें? तो डिनाय करपाक लागलो, आपणें खंय मारूंकच ना, खंय मारूंक ना. तो खंय फातर उबारलो, पडलो घेवन पडलो खंय. आतां तो कितें दूध पिवपाचो काय धाकटो भुरगो न्हू की उबारतलो आनी आपूण अड्ड्यार पडटलो. सो कंप्लीट डिनाय. हेजे मुखार हांव कितें म्हणटा की अशें तो मर्डरय करूं शकता फाल्यां, आनी तरी सुद्दां पुलिसांक मिसलीड करून डिनाय करूं शकता हेच भशेन. सो हांव म्हणटा आतांच बारीक आसतना एक्शन घेतलेलें बरें तेजेर. बरें. सो तुम्ही ग्रामसभाने मॅटर घातलेलो, ग्रामसभाची आमी मेन म्हणटा हांगसर कुट्टरी मायणा थंयच हें केलें. आनी तुमची देवाची कॉमिटी सुद्दां आसता ते मॅटर बी सॉर्ट आउट करतात. तशें तितली म्हाका कांय, कितें आमी कितें लोफड्या बिफड्या केन्ना पडना, सो म्हाका तशी तितली कांय आयडिया ना. काय ना ते मातशें कितें हें जालें आनी परत दिवपाक अशे पद्दतीन आसता. म्हणटकीर आमी तेंची अशें आमी कोणाकय तितली बरेपण नासतात, पूण केन्ना आमी कोणा कडेन पळयलेत न्ही. आनी तुमी आयकल्या ह्या रोहिणीच्या आनी ह्या रोहिदासाची खबर. आमकां जेन्ना फोन येयलो तेज्या चेड्याचेर, तेन्ना तेणें रोहनाक हांवें सांगलें की सगळ्यान पयलीं वच आनी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दी. आनी ऑलरेडी थंयसर PSI आसलेली, लेडी CRPSI, तिका सांगून तेजी कंप्लेन दिवन तेंकां हांवें खरें म्हणलें जाल्यार ताका थंय आपयलो. तो जो शेजारी यांचो आसा तो न्ही युट्यूबाचेर जावं आनी एक खंयचें चॅनल आसा तेजेर तोंड बीन बंद करून न्ही अशें कोणाचेर तरी फातर घालता बावल्यांचेर बी आनी दाखयता असो क्रायम करपाक जाय बी म्हणून. हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार न्ही बंधन करता. आनी म्हणूनच काय कितें ह्या जाणट्या मनशाक तेणें अशें करपाचें ठरयलें. तुमी म्हाका चिंता तेज्या तोंडान एक कितें तरी आसलें आनी आपणें तेणें तुकलें, ताका काय तुकोंक ना, ताका मारपाची गरज आसा. कितें ही पॅरलस मनीस, ही जाणटी जी आसा ही पॅरलस आहा. चेडे दोगूय तुमी पळयल्या ते आउट ऑफ म्हणजे नॉर्थाक ते लोक खंयच्या हॉटेलांनी बी काम करतात. आपले पोट भरपाक लागून ते आपल्या पोटा फाटल्यान आसता. आनी ह्या मनशान तेज्या नेबरान खरें म्हणलें जाल्यार असलो क्रायम करता पळय, हांकां खरें म्हणलें जाल्यार हिस्ट्री सिटर म्हणून हांकां गेट आउट फ्रॉम गांवांसून धांवडून घालूंक जाय. आतां हेज्या फुडें आमी तेजेर कारवाय करतली. ही जाय पॅरलस आसल्या मनशाक हो जर आदार करता, आतां ती हातरुणार आसा म्हणून होच रांदता, होच तिका वाडटा, सगळें तिका घेवन भोंवप करप हो करता. आनी हेकाच जर मारून उडयलें जाल्यार मागीर तिची कोणें सेवा करप आनी भुरग्यांनी जोडप काय हेंची सेवा करप, पोटाक वचप पळोवपाक काय हेंच्या फाटल्यान वचप, कशें करप? आनी म्हाका एक सांगून दिसता की त्या मनशाक जो शेजारी आहा ताका मारलेलो फातर आनी तो चट करून मेळ्ळो 302 कोणाक लागतले असले? तुकाच.
हो मरण वयतलो जाल्लो कित्याक तेजे बावड्याचे दिसूय बी पावल्या म्हणजे तो जाणटो जाला ताका यंग ना तो आनी तूं यंग आसा तूं यंग जेन्ना आसा तुजी जेलीन काडपाचे दीस आहा तूं तांकां जाणट्यांक असो त्रास करता तो सगळ्यांकडे तूं तसोच त्रास करता म्हाजे मागणें आहा तुजे कडेन हे असले करूं नाका आनी असल्या जाणट्यांक तरी त्रास करनाका आनी म्हाजे PI मायना कुर्तरी PI रिक्वेस्ट आसा की ही केस बऱ्या भशेन पळोवन तांकां न्याय दिवचो कित्याक तेंची वाटचाल आसा ती खंय तरी तांकां थांबयता भुरगे आपल्या पोटा फाटल्यान आसा कळकळीची विनंती करतात मागतात आमचे कडेन आनी म्हणूनच इतल्या पयस जावन तेंच्या गांवांत येयला पळोवन म्हाका खरेंच वायट दिसलें ज्या मनशाक धड उबें रावंक येना जाल्यार असलो यूथ 40 वर्साचो मारता तांकां आनी पट करून तो मेल्लो जाल्यार हेका जबाबदार ह्या सिनियर सिटीजनांक अशें कितले तरी गांवांत हे अशेंच चलता मातशें तेंच्या फाटल्यान कोण आदार ना पळयतात तांकां दादागिरी करूंक वयता हे सगळें स्टॉप जावपाक जाय कायद्यान हेचेर कितें तरी बरो उपाय जावपाक जाय म्हजे मागणें चीफ मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आसा सिनियर सिटीजनांक असो त्रास करता आनी कितें जाता जाल्यार व्हेरीफाय करून तेंचेर खरेंच तांकां अशेंच सजा दिवपाक जाय की परत हेंच्या वाटेक येवपाक जायना ना तेंचो तांकां खरें म्हणून जाल्यार आतां पळय चेस्ट दुखतात खबर ना त्याने आतां फोटो बिटो काडला कितें त्रास आसा ताका मुक्को मार तो काडून ताका बरो धरून मारता कितें म्हणून दाखोवंक सोदतालो तो कितें वायटपण आसा तो म्हणटा आमी तेंचे कडेन भाशणूच करिना जाल्यार अशें कित्याक लागून म्हणून मारलो वॉट इज द मिनींग ऑफ दॅट कितें करूंक सोदता तुका जेलीन वचपाचो आहा सोमतोच उडय मरे लोकांक कितें करपाचें आसा म्हजे PI कडेन परत एकदां हांव मागता की तेणें तेजेर दखल घेवप चड गरजेचें आसा देव बरें बीट PC गांवांनी खंय सिनियर सिटीजन आसा थंय वयतात पळयतात ह्या एक सिनियर सिटीजनाक पळोवचे सिनियर बीट PC येवचे आनी कोण सिनियर सिटीजन आसा कोण तेंच्या घरान आसा कोण तेंच्या घरांतसून भायर आसा हें लक्ष दिवप हें चड गरजेचें आसा ह्या बीट PCक सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां की असले कोण सिनियर सिटीजन आसता पळय तेंचेर दखल घेवप गरज आसा आज आम्ही चांद्रा गावान आसा आणि चांद्रा गावात रोहिदास यांचे नाव तुमचे नाव रोहिदास पांडुरंग नायक तुझे नाव कितें गे रोहिणी नायक ही दोगांय घोव बायलां कळ्ळें न्ही हांकां शेजाऱ्यांनी खंय कितें म्हणजे मारले बिल्ले म्हाका सांग कित्याक तुमचो कोण तो शेजारी तुमचे शेजारी कित्याक खंय मारले तुका उडयलो मागीर तुवें पुलिसाक 112 कॉल करूं ना हांवें कॉल चॅक 112 करूं ना म्हाका डेरिमेंट नंबर तो ऑन द स्पॉट म्हाका मारलो आनी थंय वचून ताणें कंप्लेन केली तुवें मारलो हय आनी हांव दुसरे दीस मागीर बरे नासतना दुसरे दीस गेलो आनी सांगलें तो म्हणपाक आमी हांगसर कंप्लेन घेयनात आनी करून कोणें सांगलें तुका पुलिशेन खंयच्या पुलीस स्टेशनार थंय सांगलें आं चांद्रा ते आउटपोस्ट म्हूण तुका सांगलें तेणें मायना कुर्तरी वचपाक मागीर तुज्या चेड्यान येवन कंप्लेन केली म्हणून आयकता आमी खरी गजाल चेडो येवन कंप्लेन केली मागीर तुका मेडिकलाक वचोंक ना तूं गेलो तूं स्वता गेलो डॉक्टरा कडेन पुलीस स्टेशनार बी वचूंक ना मागीर हांव पावोंक ना म्हाका खूब दीस जाले मागीर आमी जायनात आतलो पळय आसा तें छाती गेले मागीर सारकें कांय जायना हांगसर पळय अशें मारलें हय असो आमच्या हातून हेल्थान बितान गेलो मागीर व्हडल्या हॉस्पिटलान गेलो सगळी सर्जरी एक्सरे काडलो पळयता ओके आनी आतां तुका केन्ना काळी बिळी मारता तो तो शेजारी गाळी मारलो आनी हाका तुवें ताका विचारलें म्हज्या घोवाक कित्याक मारले रे कितें करता हेणे ताका फातर उखल्लो म्हणटा आयकलें आसतना म्हाका कितें गळ्या
कितली भुरगीं तुका दोग जाण चेडे चेडूं ना तुका ना वो तेका वचना गेलो ते देंवतना जळार गेलो तोंडाक कर जाल्यार कर तोंडान जराळ घे हो देंवतना जळार वयता आमोरेल तोंडाक तेणे तूं केलो तू केलं तेका दिसले आपल्याक तुकलो तो थंय मग इतलं मारप न्ही म्हणून ते थंय बसलेलो थंय बसलो अच्छा तशें जालें खाम आसता तेंगे गेलो गेलो तो केलो गेलो खूब वेळ रावलो थंय वॉकिंग करपाक गेलो तो वयतात तो मागीर येतात ताका धरलें आनी धक्को डब्बो मारले हेका खबरच ना आपल्याक कितें जालें म्हणून कित्याक मारले बी म्हणून हय पडलो थंय हो दिसना आनी तेवटेन तर थंयसून हाडून थंय उडयलो तर वडयला मातसो आनी हें जाला चुकला जाल्यार सकयल पडटालो आनी हें जातालो आनी लोक नासलेले हांगा मातशी खुशी सगळे लोक तेका भियेता लोकांक गाळी बी मारता तशें आसता पूण मागीर तेका थंय वडयलें तेजी पोपाट जाली हांव अशें न्हिदले कडेन आसलें तुका खबरूच ना तेका खबर ना म्हाजेची हेजी पोपाट जाली आनी मागीर चेड्याक कळयलें तुवें तुजे दोग जाण चेडे आसत जेन्ना त्रास जाता आमोरेल आनी पावस जाता फोन बीन करूंक ना फाटल्या दिसांनी भरपूर पावस पडटलो तेन्नाची गजाल चेड्याक मागीर तेन्ना चेडो कितल्या दिसांनी येयलो 2 दिसांनी येयलो न्हू तो मागीर पुलीस कंप्लेंट जाल्या अशें म्हणून आयकल्या तुमी सिनियर सिटीजन न्ही आमकां तुमच्या चेड्याक कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें सांगलें आमकां आपल्या आवय बापूय अशें हे आसा सिनियर सिटीजन आनी अशें नेबर हें करता म्हणून हांवें PI कडेन बी उलयलें PIन सांगलेलें आपूण तेजेर एक्शन घेता म्हणून ओके बरें हांव त्रास जाता हांव चेड्या कडेन उलयता तुज्या आनी म्हाजी पळय म्हाजी दोळ सामकी हें जाता त्रास जाता म्हाका दोळ्याक येता बाय तुला माहिती